संजय बाब, आयज बॉम्बाची सीएम बॉम्बकारांची सीएमा कडेन मिटींग जाली, पूण तुमी उपस्थित नाहलेले, कित्याक लागून? आयज पळय, जी गोष्ट आमी अडेज वर्सां जाली वाट पळयताली, आयज ते मदल्या वाड्याक वालोर दिता. कित्याक आयज अडेज वर्सांनी तेंच्या खातीर तरी सीएमाची खंय तरी तितून इन्वॉल्वमेंट दिसलो आयज. ते बरें जावं दिवं तेणें किंवा वायट दिवं, पूण जी फोटिंगपणां आमी पयलींसून पळयत येयली ह्या PWDची, आतां जेन्ना काब्राल आसलो, आतां चेंज जालो आनी सीएमा कडेन येयले. म्हाका एक आस आसली की जेन्ना हो प्रोजेक्ट सीएमाच्या हातीन पडलो तेन्ना खंय तरी न्याय मेळपाक जाय आमकां. तो जी रूपरेषा तेणी ठरयल्या ती ज्या पद्दतीन आमी सांगताले, आमी मांडटाले, बाबा हें सगळें चुकीचें धोरण आसा. मॉर्थ एक मांडटा, गोवा गव्हर्मेंट एक मांडटा. आयज एक प्रूफ करून दाखयलें की हे लोकांक न्याय दिवन हो नॅशनल हायवे हाडूंक सोदिता. हें आयच्या दिसाक प्रूफ जालें. म्हाका दिसतालें खंय तरी हे जस्टीस हे बोमगांवांक मेळटलो, कित्याक ते सती देवीन आयज ते वाड्यावयल्या लोकांक उबे केल्या ह्या बोमकारांक जस्टीस दिवपा खातीर. ज्या पद्दतीन सीएम उलयलो, एकूय घराक आनी एकूय देवळाक हात लायनासतना आपूण ते हें करतलो, सगळे आख्खे गोंय सामकें सरप्रायज जालें. बाबा असली अशी जादूची काणी हाडली तरी कितें सीएमान. आतां जेन्ना तो उलयलो, आतां एक गोश्ट पयलींच म्हाका क्लियर करपाक जाय. जी 4 घरां म्हणटा तो फक्त 4च घरां, हे तुमी आयकलां. हो डायलॉग सामको अडेज वर्सां पॅटर्न जालो, 4 घरां 4 घरां 4 घरां. आयज 4 घरांचो जेन्ना प्रश्न येतालो त्या टायमार कोर्टान तांकां एक हे मांडलें की कोर्टान तुमी हाडून दाखय ती 4 घरां खंयची मेन्शन करा. तुम्ही परत परत 4च वयता म्हणटा जाल्यार ती 4 घरां खंयची ती दाखया म्हूण सांगलें तांकां. जाल्यार हेणी ते दाखोवपा खातीर 4 म्हयने लायले कोर्टात आनी तितून हाडून दाखयले. प्रूफ आहा न्हू, कोर्टाक दिल्लो प्रूफ खंय वचना, तो एफिडेवीट. तेणी 3 सर्वे नंबर दिले तांकां. एका सर्वे नंबरान जवळ जवळ 6-7 घरां आसा, अशे 4 सर्वे नंबर एकाच जाग्यावयले. हायवे येतलो तो वैशालीक पर्यंत, तो बाणस्तारी पर्यंत, तो संजयाचे आणि ते सुरेशाचे घर आहा पळय तितलेच पुरतो येवचो ना. संजय, जर तो म्हणटा जे आता स्टेटमेंट दिला सीएमान तो चुकीचो आहा म्हणून. 100% हांव चॅलेंज करता. जे म्हाका कित्याक आपोवंक ना आयज, हांव नागरीक न्हू त्या गांवचो. हांव एज्युटेशनाक कितें रॉंग उलयला तेणें इतल्या वर्सांक प्रूफ करूंक जाय आसलें. हो संजय उलयता तो फोटिंग म्हणून. एक तरी दाखय मरे म्हाका, हांव एविडन्स दिता न्हू. ही टीम होच हें घेवन डेमॉन्स्ट्रेशन घेवन आतां जे प्रुडंट मिडिया ते हाजीर आसले थंय, तेणें डेमॉन्स्ट्रेशन पळयलां मरे. हांवें तांकां फेल उडयले मरे, गोखलून घेवन गेले ते. तेंच आयज घडटलें परतें म्हणून आयज खंय तरी म्हाका भायर दवरलो गेलो. तर आता फाल्यां येवपाचे आहा सगळे अधिकारी येतले. बरी गोश्ट. हय, तुमकां ग्राउंडाचेर येतले, तुमी आसतले उपस्थित. पळय, जेन्ना ते सांगता संजयाक दवरलो जाल्यार आमकां तांकां आडखळ जाता आनी तांकां ते दाखोवपाक ते सोदिना गांवांक. आतां संजय म्हटल्यार गांव न्हू, आनी संजय एकटो म्हटल्यार ताका लडना. ती एक टीम वर्क आसा बोमची. सगळ्या लोकांक आयज कळयलें आसा आमकां फटयता म्हणून हे. तेन्ना संजय असो किंवा नासो, आयज तुवें पळयलां आसतलें ज्या पद्दतीन ते लोक उलयले थंय, तांकां दिसता ते खेळवळ, आमी संजयाक ना जाल्यार तांकां अशेंच फटयतले. पूण हे सरकाराक सांगूंक सोदता हांव, बोमकार हे केन्नाच फटोवचे ना. हे सरकाराक लास्ट सांगूंक सोदता हांव, हो रस्तो जो जातलो जबरदस्तीन जालो जाल्यार तो बुलडोज करूनच वयचो पडटलो. ताका सामोरे जावपाचें हें आमी दाखयल्लें आसा आनी हे बोमकार दाखयतले. आतां मॉर्थ एक सांगता आनी तुमी एक सांगता. तुमी प्रेस मिडियान सगळें पळयलां आसतलें. जी बायट जेन्ना मिटींग आसली गडकरी सराची वास्को, तेन्ना गडकरी सरान सांगला ही जी तुमी 25 मिटराचेर कारस्थानां करून दवरता पळय, पास कशें जाता सांग म्हाका. म्हाका एक गोश्ट आतां सारकी क्लियर करपाक जाय तुमचे कडल्यान. कितें जाणा तूं, आतां जे पयशे सँक्शन जाले ते कित्या वयल्यान जाले? हो प्रश्न पयलो. ह्या प्रश्नाचें उत्तर सीएमाक आनी ते आमदाराक दिवचे पडटले पयले, आनी ते PWDच्या टिमीक दिवचे पडटले. हे जे पयशे 1600 कितले तरी पयशे पळय सँक्शन जाल्या, ती काला फायल तयार जावन जेन्ना वयर सेंट्रला कडेन वयता
आणि तेजो आरवी कन्स्ट्रक्शन अलायनमेंट काडटलो. अरे आयज तुम्ही दाखयता ते एक्विशन प्रोसेस दाखयता. आयज जे तूं सांगता पळय न्हू एक्विशन प्रोसेसाचे हें दाखयता लायनी मारून थंय. एवॉर्ड डिक्लेअर जालो, कोणें केलो हो? तुम्ही PWDन करूंक ना एवॉर्ड डिक्लेअर? प्रेसाक सगळ्या खबर आहा एवॉर्ड डिक्लेअर जाले मरे. एवॉर्ड जाल्या उपरांत तूं आतां चेंजीस करता थंय. अरे जेन्ना जे कर्म करता पळय ताका कायदो आसा. गव्हर्मेंट तुम्ही जे कितें करता पळय ते कायद्या भितर रावन करपाक जाय. जेन्ना काला फायल तयार जाली, 12 पेजीची काला फायल तयार जाता, तेका हे सगळे तुम्ही लायल्ले आसा. तेज्या उपरांत जो पोनाक जो पळय अलायनमेंट आसता तो अलायनमेंट सारको, तो अलायनमेंट दाखय मरे आमकां. तुम्ही RTI मार्फत दिल्लो तो अलायनमेंट हाड मरे फुडें. ही फोटींगपणां कित्याक करता लोकां कडेन? म्हाका कुशीन दवरून जो क्वेश्चन करपाचो आहा पळय सारको, जेका तितून लक्ष घालूंक ह्या लोकांनी लायलां आनी जेची म्हायती सगळी म्हाजे कडेन आहा तेका तुम्ही पयस दवरता प्रेशर घालून. म्हाज्या समोर हांवें पळयला आमचो राजन बाब, तोय हुशार आहा बरो. राजन बाबाक इतलो कमी लेखू नाका तुम्ही. ते पुतू भोमकार आसा पळय जाणटो म्हणून कमी लेखू नाका. तेका सगळें ज्ञान आसा. जितले हो समर्थ संजय दाखयता तितले समर्थ तेंचे कडेन आहा. प्रत्येक भोमकार आयज शिकलेलो आसा ही फटींगपणां सगळी. पूण तुमी आतां आसतले फाल्यां जेन्ना ते सगळे येतले कित्याक लागून? पळय हांव आसल्या उपरांत जर तांकां आडखळ जाता आनी खंय तरी क्वेश्चनाची आन्सरां तांकां दिवंक जावची ना. म्हाजी एक मागणी आसा, कित्याक थंय आडखळ येवचो न्हू. हे लोकांक 60 मिटर तेणी दाखोवची. पुतो उलयला ते सारकें उलयला. कित्याक 25 मिटरार गडकरीन सांगला तांकां. हेज्या फुडें जर जे कन्स्ट्रक्शन उरतलें पळय ते बुलडोज आपूण करतलो म्हणून. आमी भायर कित्याक सरल्या? आयज 25 मिटराचेर करतलो. फुडली पिळगी जी आसा आमची ती कोणा कडेन झगडटली फाल्यां? हो सरकार आसतलो म्हण तूं गॅरंटी दिता? हो CM आसतलो म्हण तूं गॅरंटी दिता? म्हणजे तुम्ही म्हणता हे जे 25 मिटराचे फक्त एक कायद्यान खंयच्या बसता? टेम्पररी आसतले. टेम्पररीच जाल्यार खंयच्या कायद्यान बसयलो सांग म्हाका? 748 जो येता पळय एक्सप्रेस हायवे तेजे नॉर्म्स पळय मरे. म्हाजे कडेन तुका जाय जाल्यार हांव ह्या रिपोर्ट दाखयता. ह्या रिपोर्ट तयार जाल्या उपरांतूच हो अलायनमेंट फुडें गेला. 2002 जेन्ना पंचायतीक नोटिफिकेशन येयलें ते 2002 आनी तुमी 91चे गोश्टी सांगता आमकां. 91चे गोश्टी सांगता जाल्यार मनोहर भाईन तो रस्तो 2010 आमच्या बरोबर रावन कित्याक काडयलो? 2010 तेणें वयर बायपास कित्याक काडलो? ह्यो सगळ्यो गोश्टी आहा ना रे. हेजें उत्तर दिया मरे म्हाका. 25 मिटराचेर आयज करून वयतलो, फाल्यां जी 60 मिटराचेर घरां उरतली तांकां कोण डिफेंड करतलो? कायद्यान आसा? वरांनी मोर्ता कडेन बसय आमकां. हांगा फटींगपणां करूं नाका. मोर्ता कडेन वरांनी बसय आमकां. मोर्ताची टीम येता हितून. थंय तुमी एक दिता कोर्टान आनी हांगा एक सांगता. दोन्ही टॅली जावपाक जाय. म्हाजे कडेन प्रूफ आसा. 60 मिटराचो रस्तो म्हाजे कडेन प्रूफ आसा आनी नॅशनल हायवे हो 60 सकयल जायना हे जग जाहीर आहा. अनाउन्स कर म्हूण सांग गडकरीक. आपूण 25 मिटराचेर हांगा दिता. चल जालें जालें. हो संजय हांगा रावन आयज तुका दिता 25 मिटरार गडकरीक अनाउन्स कर म्हूण सांग. आपूण हे दिता म्हूण ताका परमिशन. तो तुम्ही म्हणटा कितें? नितीन गडकरीन दरेकर म्हणलें की 25 मिटराचेर कर म्हणून सांग. आपूण सँक्शन करता म्हणून तो आडान दाखय मरे म्हाका. आरवी कन्स्ट्रक्शनाचो ह्या आडान दाखय हांगासर. आनी जे जाग्यार सगळे कडेन वसत थंय हें लागता तूं सांगता कांयच लागना म्हणून. तुजे इंजिनियर 2 दीस पयलींच सांगता सती देवस्थान आमकां रिलोकेट करतलो म्हणून. हेराल्डान हेडलायन हाडल्या मरे हेजी. मनशाक जेन्ना हे तयार जालो, गॅझेट येयलो, एवॉर्ड जाल्या उपरांत तूं हालोवंक शकता? आन्सर दिया मरे म्हाका. एवॉर्ड येयल्या उपरांत खंयची जागा हालोवंक शकता? खंयच्या कायद्यान बरयला? आनी जे तुमी आयज प्रश्न केले त्या जाणटेल्यांक हे करतले म्हणून, आमचे जी घरां गॅझेटान घातला ती काडटले म्हणून, गॅझेट बेश्टो काडूंक जाता? सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो गॅझेट बेश्टो काडूंक जाता? तेका हाय लेवल हे बसची पडटली. तो फुल डिनोटिफाय जावचो पडटलो. जेन्ना आयज तुमी जेन्ना भितर सरलेले सगळे नोटिफिकेशन काडला, जे हे आमचे एक्विशन प्रोसेस चालू केला तेन्ना तुमी सांगलेले की बायंडिंगाक काडटा म्हणून. बदलूंक शकना. आमचे हियरिंग कशें केला म्हणजे प्रूफ आहा न्हू. आमी तुमकां सगळे क्वेश्चन केले, तुमी आन्सर दिल्ले आसा. सगळे आहा प्रूफ आमचे कडेन. प्रूफ नासतना उलयना आमी. सगळे गोश्टीचो प्रूफ. आनी इल्लेशे स्ट्रेचाकूच येयना तो. वैशाली कडल्यान हांगा बसून 60 मिटराचो रस्तो मेजून दाखया जाल्यार मानता आमी तुका. तूं आयच्या पुरते काबार करूंक वचनाका. 2 वर्सां उरल्या सरकाराची. फुडलो सरकार कोण येतलो तुमी गॅरंटी दिवंक शकना.
आमचो गांव आमकां प्यारो आसा, आमचो गांव राखपाचें काम आमचे जे कल्चर आसा राखपाचें आमचे कडेन आसा. तुम्ही आयज फटींगपणां करतले न्हू वयतले आमचे कडेन 25 मिटरां हाडटात, जे पयशे पळय सँक्शन केला तेजेर जशें पळय हांगा फोंड्या केला तशें करतले आनी तुमी वयतले आनी फाल्यां कितें मागीर करता तो परमनंट सॉल्युशन जाय बोमा गांवांत. 1986 हो रस्तो हांगासर जावंक शकलो ना आनी तुमी आयज ह्या लोकांक फटोवन हांगासर करता. ज्या लोकांनी आयज हांगा बायपास जाला म्हणून घरां बांदली तेंची घरां काबार करून आनी ते देवळां सगळीं आमी जी आयज बांदपाक फुडें सरल्या तेजेर गदा हाडूंक सोदता. तुमी सांगता जी तळी आसा ती आमी 27 मिटर, तूं सांगता एक आनी तो सांगता एक मरे. सीएम सांगता आमी ती तेजेर पिलर काडटले आनी वयल्यान घालतले आनी 2 दीस पयलीं हेच भोबे आनी तो कोण तरी कन्स्ट्रक्शन करपी तो हो आसा पळय PWDचो तो सांगता हांगासर आमी ते 27 मिटर भायर. हांव फोटो उलयता हांव फोटो उलयता म्हणून सांग. 2 दिसां पयलीं हेराल्ड काडून पळया, 365 न्यूज काडून पळया. तो सांगता 27 मिटर आमी भायर हाडटले. 27 मिटर भायर गेलो फुडें आमचें नारायण देवूळ आसा आनी आयज तूं सांगता सगळें प्रेशर येयला म्हणून. बायोडायवर्सिटीक लागता ती 400 वर्सांची तळी तुम्ही एक्विशनान काढल्या. तो बांद 88 लाख काडल्या एका भाटकाराक काडल्या एक्विशनान काढून. तुम्ही सांगता आयज ते आमी साल्वार करतले म्हणून कशें करतले? एक्विशन कित्याक केलें इतले 45,000? तूं 25 मिटराची काड, डिनोटिफाय कर सगळो, डिनोटिफाय कर. जे प्रोसेस तुम्ही चालू केलो तो डिनोटिफाय कर आनी परतो यो आनी सामर्थ्य आले संजय कडेन उलोवपाक यो. ते जाणटेल्याक आनी एका भुरग्याक फटोवपाची तयारी करनाका. कोण फटोवपाचे ना, सगळे उत्तरां दिवपाक तुमकां समर्थ आहा. आनी फाल्यां बसून जेन्ना मेजूंक येतले तुमी हांवूय उलयचो ना म्हणून आयल्या, तुमच्या उतराक हांव मान दिवन हांगा येयला. 2 दीस हांव कांयच उलयचो ना, ओपन करचो ना म्हणून आसलो. तुमचे सगळीं नाटकां आमी पळयतले तेन्नाच दितले आनी तुमी समस्या आमी गडकरीच्या ऑफिसान वचोन तुमची कर्मां ही मांडटले. मोर्ताच्या ऑफिसान वचोन तुमी जे कितें हांगा चलयला पळय ते सगळे सविस्तर आमी मांडटले. आमचे कडेन प्रूफ आसा. आयज तुजे बायट कितें उलयला पळय तितलेय आमचे कडेन आसा. तुवें कोर्टान कितें दिला तितलेय मसालो घेवन आमी तेजे कडेन वयतलो. ही फटींगपणां करून ह्या लोकांक गोंयच्या लोकांक कित्याक फटयता? मोपाक फटयले, हांगा थंय फटयले म्हणून भोमकार हे पिशे जावचे ना आनी अशें फटोवचे ना. आमी फॉर्म आसा. हांव एक गोंयच्या एका जनतेक सांगूंक सोदता, आयज आमकां जबरदस्तीन हो आमचो आमदार आसा पळय जबरदस्तीचें राजकारण करता, सुडाचें राजकारण करता. आयज गोंयभर पळयता हेजी कर्मां आयज कितें ती. हो सीएम तोंड धापून ह्या विशयाचेर कित्याक ओगी आसा हेजें उत्तर पयलीं सीएमाक दिवपाक जाय. गाजता आयज गोंय, आयज गाजता गोंय जाल्यार हो सीएम आयज तोंड धापून कित्याक आनी तेज्या उतराचेर आयज बोमगांव काबार करूंक उठला तो. आयज एक बोमगांव जस्टीस मागता. आमी रॉंग मागता, तूं यो आनी आमकां सांग हांव जे उलयता तें रॉंग म्हणून. तापसतात म्हाजी नाल्यार बारून उडय ह्या रस्त्यार म्हाका. जे गांवा खातीर हांव भायर सरला पळय भिवचो ना तुमकां. खंय भितर उडोवपाक भितर उडय आनी मारा जितो. पूण हो खरें उलोवपाक केन्नाच फाटीं रावचो ना. त्या बोमगांवच्या 25 म्हाका शक्ती दिल्ली आसा. त्या 25 शक्तीचेरूच हो गांव वाचतलो. फाल्यां जर आमी कितें ते देवा कडेन मागले हें करूं नाका, मागीर आमची चूक करूं नाका. अशें त्या गांवांत खूब जाणांनी पळयलां जे जे आमचे अत्याचार जाल्या तेका कितें भोगचें पडलां तें. आमचे पासियेंस आनी पिड्यार करूं नाका. आमी जर तर तुमी चित्ता आमच्या गांवांक दोशी करून करतले, शक्य ना. हे गांवांत जी देव देवता आसा तेणी शक्ती दिल्ली आसा आनी ती एक मूठ करून हे भोमकार रावतले आनी हे लढ्याक लढो दितले. तुमी जरी राजकारण्यांनी ट्राय केली डिवायड अँड रूल करपाक ते जावंक आमी दिवचे ना. कित्याक म्हाका ह्या लोकांचेर भरोसा आसा आनी जर तर ह्या लोकांकूच गावना जाल्यार त्या लोकांनी म्हाका सांगचें पडटलें संजय तूं सायडीक राव. आयज जसो त्या गव्हर्मेंटान सांगलां तूं संजय सायडीक राव, गांवच्या उतराचेर हांव रावतलो. म्हाका म्हाज्या घराचें आनी कसलें पडलेलें ना. जर तर हो गांव सांगता संजय तूं सायडीक राव आमचें बरें जातलें, अवश्य संजय सायडीक रावतलो. हें म्हाजें उतर आयज. थोडे बोमटे लोक आहा पळय तुमकां सायडीक काडपाक पळयता, सो तुमकां कितें दिसता तुमी फुडें एज्युकेशनान आसतलें की एकदम पयलींच्यान आहा? एज्युकेशन 100% जातलें. म्हाका विश्वास आसा गोंयच्या लोकांचेर. गोंयचे जे बरे मागपी आसा तांकां प्रत्येकाक पटलेलें आसा आनी आयज तर 100% पटले. जे टायमार संजयाक आयज भायर दवरलो गेलो जबरदस्तीन, कित्याक म्हाकाय प्रूफ खबर आहा. कित्याक हांव थंय बसलोलो आसलो तेन्ना फोन येताले. जे लोकांक रायट ना फोन मारपाक अशें ते डिपार्टमेंटांनी फोन येवंक लागले संजयाक हाडूं नाका म्हणून. रायट कोणाक हे सरकारान दिल्लो आसा ते पळया, तुमकां कळनासतलें. तेन्ना हे सरकार खंयच्या लेवलार गेले आनी कसो खेळटा हे लोकांक नाच करपाक आयज कांयच येना.
आयज भिरांत पडलेली आहा सगळे वटेन. ज्या पद्दतीन आयज म्हाजेर खेळी खेळली गेली, आयज भियोन दीस काडपाची गरज आसा. हें जर थांबयतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारांक विचार करचो पडटलो आनी हे लढायक आमच्या गोंयकारांनी साथ दिवची पडटली. आमी जे मागता हात जोडून आयज गोंयकारां कडेन आमचेर गोंयकारां अत्याचार जाता, विरोध तरेन अत्याचार जाता. कायदो मांडपाक जाय आमी मांडटा. हांव जर रॉंग उलयता म्हणत प्रत्येक मनशान म्हाज्या समोर येवचें. हांव सीएमाकूय सांगता, हांव जर हांगा रॉंग उलयला जाल्यार तूं म्हाज्या समोर यो, हांव समर्थ आहा तुका डिबेट करपाक. तूं येवन सांग संजय तूं उलयता तें फट म्हणून. एवॉर्ड डिक्लेअर करता आनी तूं सांगता आपूण हांगा लागता जाल्यार अशें काडटा, थंय लागता जाल्यार अशें काडटा. तूं आमचो सीएम, तुवें आमचे कडेन वेवस्थीत उलोवपाक जाय. जेन्ना फायनल जाता पळय न्हू, जेन्ना एवॉर्ड येता तेन्ना काबार डी एंड तुवें परती नोटिफिकेशन बी नोटिफाय करूनच काडचें पडटलें सगळें. हो कायदो सांगता. हो हांवें सांगपाचें एक्चुअली तुका गरज नासली. हें सदमोन घे आनी गोंयच्या लोकां कडेनूय मागता जी हांव कितें उलयलां पळय तेजें उत्तर हे सीएमा कडेन आनी आमचो तो आमदार जो आहा पळय काबारूच करूंक उठला पळय तो गांव, तेका थोडीशी बुद्धी दी. आनी ते देव देवतां कडेन वचपाक लावनाका आमकां. जर तर आमी ते 12 जाणां कडेन आनी आमी देव जे देवा कडेन वचोंक नायत त्या देवा कडेन आयज आमकां वचोंक दिवं नाका, ते म्हाका फोर्स करता. आमी आडोन दवरला, कित्याक त्या पर्यंत पावले जाल्यार हें हाती भायर वयतलें, तुमकां हेजो परिणाम भोगचो पडटलो. आयज खंय तरी शादूर जाया. आमचो एकूच भोमकारांचो आयज तुमी आयकलां आसतलो, एकूच नारो आसा बायपास. शेतां सगळीं आमची आसा 80%. जे सर्वे तुमी केल्ले आसा त्या सर्वेचेर विचार करचो पडतो आनी जबरदस्तीन एक बोमगांव काबार करूंक पळोवचें न्हू. जाल्यार तो मनोहर भाईन म्हणजे तुमी मनोहर भाईक खंयच लेखिना, हेजो अर्थ तसो जालो न्हू. कोणें काडला? आमी काडला? आमी काडूंक ना तो. मनोहर भाईन उत्तम पार्सेकाराक सांगोन 10 मेंबर कमिटीन तय केला की तो बायपास काडचो म्हणून. डिस्प्ले आसा थंय. एक संजयान पळयला म्हणून संजय सांगता तुका. त्या हावजान हांवूय उपस्थित आसलो आनी आतां सांगता एक्चुअली तो तुका आतां खरें सांगता, तो एक्चुअली कुंदिला वयल्यान येतालो. कुंदिला वयल्यान जर पास जावंक शकता जाल्यार तो काळे मातये वयल्यान वयर पास जावपाक कितें हें आसा तेका. आनी थंय हांगच्यान सकयल काडला म्हणून होच गोविंद गावडे सांगपी त्या टायमार. आयज कशें चेंज जालें सगळें. बायट जाय तुमकां जाल्यार दिता हांव तेजी, आसा म्हाजे कडेन. तेन्ना त्या टायमार उलोवपी मनीस आयज कशें चेंज जाल्या आनी आयज आमकां विचारता. मोर्ता कडेन धाडा मरे. हांव सांगता गडकरी कडेन धाडा. इतलीच मागणी. गडकरीक सांग हो प्रश्न सॉल्व कर म्हणून. तुमचे कडेन एक लेटर असो न्ही, बोमचो प्रश्न गडकरीक सांग तो सॉल्व कर म्हणून. गडकरी करता तें मान्य जालें.